जाणटेपणांत खबरी सांगूंक आईक वेळ आशिल्लो. तेन्ना आई एक एक फाटल्यो खबरी सांगताली. ती सांगताली, दुर्भट मगो. दुर्भट म्हळ्यार तिचे कुळारा. जनेला कडेन पेट आशिल्ली. ते पेटेर बसून शिंवपाची चाल. एकदां अशेंच शिंवतालें तेन्ना बिश्टीण सकयल पडली. पडली म्हूण सोदल्यार मेळना. सगळ्याक पळयली, नाच. वनिबाय लागली, आगो चिकोलकाराक रोट सांगून गे, रोट सांगून गे. बिश्टिणी खातीर रोट? हांवें विचारलें. तिचें तशेंच आशिल्लें. कुस्कुटाच्या कामाक चिकोलकाराक रोट. आई हांसली. मागीर घेतलें सांगून? हय. निमाणें म्हळें, घालतां तुज्या चिकोलकाराक रोट. आतां मजें म्हळ्यार बिश्टीण थंयच पेटे मुळार मेळ्ळी. आई आनी हांव दोगांय हांसलीं. आई सांगताली, चिकोलकार सगल्यांक दिसता. चिकोलकार म्हळ्यार देंवचार. दिसूंक ना तो म्हाका आनी शांतीक. शांती आईची बालमैत्रीण. आई केन्नाच अंधश्रद्ध नाशिल्ली. आपणें पळयले बगर वो अणभवले बगर केन्ना तिणें खंयचेच गजालीचेर विश्वास दवरलो ना. खरें कितें फट कितें म्हणून तिणें दुसऱ्याचेर अविश्वासय दाखयलो ना. कोणाच्या पळोवपांत, आयकुपांत, समजुपांत कितेंय चुकूंक शकता अशेंच ती समजताली. आनी त्या भायर कोणाक पाखाचो कावळो करपाची आनी वा म्हळ्यार वार्त करपाची संवय आसता अशेंय ती म्हणटाली. आईच्या मतान शांती तिजे वरीच. आनी शांतीची आजी तर सामकीच परखड विचाराची. त्या काळाक 12-13 वर्सांचेर चलयांची लग्नां करतालीं तेन्ना शांतीक लग्न करपाची ताकीद करिनासतना शिकोवपी तिजी आजी. सगळे गांवांत दरारो आशिल्लो तिजो. आनी तिका नुस्त्यो काणयो आयकुपांत रस नाशिल्लो. शिकूंक नाशिल्ली पूण बुद्धीवादी. आई एकदां सांगूंक लागली, शांतीचे गजालीन म्हाका कुवाड्यांत घालें. कितें जालें? हांवें विचारलें. शांतीची आवय तें ल्हान आसतनाच मेल्ली. शांतीन धड पळोवंक लेगीत ना. आनी एक दीस शांती म्हाका सांगूंक लागलें, आपल्या घरा फाटल्यान आपली आवय दिसली. ताका कशें कळ्ळें ती ताजी आवय म्हण? आयक मुगो. ताका तिळसांची केळी मुळांत एक बायल उबी आशिल्ली दिसली. दिसता म्हणसर नाच्च जाली. ताणें आज्जेक सांगलें. आज्जेन म्हळें, आवय ती तुजी. आज्जेचो असले गजालीचेर विश्वास आशिल्लो म्हाका अजाप जालें. आईच्या वर्णनांनी ती कणखर बायल म्हजे दोळ्या मुखार येताली. तेंच न्ही, तिणें अशें म्हळें ताजेंच अजाप जाता म्हाका. जायतीं जाणां म्हणटात गेल्लीं मनशां दिशिल्ल्याचें सांगतात. म्हाका केन्ना खरें दिसलें ना. पूण शांती सांगता आनी आजी हय म्हणटा म्हळ्यारच अजाप. कुवाडेंशें. आईचें कुवाडें म्हजेय फाटीक लागलें. मनीस मरतकच तर ताज्या देहाचो वेलो लायतात. मागीर तो देह दिसतलो कसो? पूण शांतीक दिसलें तें कितें? शांती फट उलयना हाचेर आई इतलोच म्हजोय विश्वास आशिल्लो. कोण म्हणटा आपल्या मनाचो खेळ, कोण म्हणटा संभ्रम, कोण म्हणटा लोकांच्या समजुतीचो आपल्या मनाचेर जाल्लो परिणाम. पूण शांतीक अशें दिसलें जाल्यार एक चमत्कार. म्हाका कित्याक मेळना असल्या चमत्काराचो अनुभव? हांवें म्हाकाच विचारलें. ना म्हळ्यार सूर्यगिराणाच्या वेळार हांवें पळयला तो एक चमत्कारच. म्हजें यादींतलें पयलें खग्रास सूर्यगिराण तें. खग्रास सूर्यगिराण खूब वर्सांनी आयिल्लें. तेदे वेळार अशें जातलें तशें जातलें म्हण सगळे कडेन बोवाळ. दनपार जाली आनी वत मोव जालें. गिराणाचे वेध लागले आनी झाडां मुळांत सगळे कडेन वाटकुळे कवडशे दिसूंक लागले. पानाच्या आनी ताळयांच्या वांकड्या तिकड्या खांचींतल्यान आयिल्लीं किरणां जमनीर वाटकुळींच दिसतालीं. हळू चंद्र सुर्याक धापूंक लागलो तसो सूर्य चंद्रकोरीवरी जावंक लागलो. आनी झाडां मुळांतले सगळे कवडशे त्याच आकाराचे जाले. असंख्य चंद्रकोरी न्ही सूर्यकोरी जमनीर दिसताल्यो. कल्पना आनी प्रत्यक्ष अणभव हातूंत कितलो फरक आसता तें अणभवलें. खरेंच चमत्कार. वतांत मदीं जी वस्त येता तिची सावळी पडून ते वस्तूचो आकार जमनीर दिसता हें समजूं येतालें. पूण ह्यो सूर्याच्यो प्रतिमा कश्यो घडूंक पावल्यो? केन्नाय अशीं झाडां पानां बी कॅमेराचें काम करतात अशें वाचिल्लें. पूण प्रत्यक्ष तें पळयतकच चमत्कारच दिसलो. कितलो अनाकलनी हो सैम. तशें पळोवंक गेल्यार वस्तूची प्रतिमा घडोवंक येता हें मनीस सैमा कडल्यानच शिकला आसूंक जाय. आनी कॅमेरो तयार करून ती प्रत्यक्ष घडोवपाची कला साध्य केल्या जायत. पूण म्हजे सारकीं अल्पमती मनशां पयलीं कॅमेऱ्याक पळयतात आनी त्या संवयाच्या कॅमेऱ्याक स्वाभावीक धरून सैमाचो चमत्कारच मानतात. कितलें विचित्र. खरें म्हळ्यार तोखणाय करूंक जाय तांची
ज्यांनी सैमाच्या चमत्कारा फाटली घटी सोदून काडून तसेच चमत्कार करून दाखयले. 20व्या शेंकड्यांत तर कितलींशींच रहस्यां आमच्या मुखार उक्ती गेली. पुराणांतली वांयगी म्हूण सोडून दिल्ल्यो गजाली वास्तवतेचें रूप घेवन आयल्यो. सरोगेटेड मदर, आर्टिफिशियल इन्सेमिनेशन, टेस्ट ट्यूब बेबी, क्लोनिंग आयच्या युगांची अण्वस्त्रां तांच्यो संकल्पना पुराणांतल्या कथांनी आसात. अजून आनी कितल्यो पुराणांतल्यो कथा, दंतकथा खरेपणीन दिसतल्यो कोणाक खबर. टीव्ही, रंगीत टीव्ही, फोन, मोबायल, कंप्युटर, इंटरनेट ज्या मनशान 4-5 किलोमीटर अंतराचेर संपर्क साधूंक आपल्या पांयाचेर नाजाल्यार जनावरांचेर अवलंबून रावन दीस मोडचो पडटालो पळयिल्लो, ताणें जगाच्या दुसऱ्या तोंकार इंटरनेटा वेल्यान खिणां भितर संपर्क सादिल्लोय पळयलो. टीव्ही पळयतना आईनच म्हळें, पळय मेल्लो मनीस पळोवंक मेळटा न्ही, सामको चलता भोंवतना. खरेंच आसा एके कडेन आनी दिसता दुसरे कडेन. टीव्ही वेल्यान सगळें जग पळोवंक मेळटा. आशिल्लोय मनीस पळोवंक मेळटा, नाशिल्लोय पळोवंक मेळटा. मरून वर्सां जालीं तरी जितो आसतना दिसतालो तसो मनीस वावुरतना दिसता. आतां आनीक 3D आयल्यात. तांचेर अशीं मेल्लीं मनशां दिसल्यार कितें म्हणप, भुताटकी? तकलेक जोगूल जोगलाविल्लेवरी म्हज्या मनांत एक विचार आयलो. हांवें आईक म्हळें, आई तुजें कुवाडें सुटलें. कसलें कुवाडें? आईक हांव कितें म्हणटा तेंच कळ्ळें ना. तें गे शांतीचे आवयचें. हांवें तिका याद करून दिली. तुकाय दिसलो कोण? आईन म्हजें फकाणां केलीं. आगे हे सगळे उजवाडाचे खेळ. मुळांत उजवाडाची ल्हारां आसतात. तीं ल्हारां एकठांय घेवन प्रतिमा घडयतात. आमी टीव्हीचेर पळयतात तश्यो. मनीस ही उजवाडाची ल्हारां एकठांय करून कॅमेरो वापरतात. पूण सैमांत झाडां पानांय तें काम करतात. तुका याद ना गिराणाच्या दिसा झाडां मुळांत कवळशे पडिल्ले ते? गिराण लागून सुर्याचे आकार जसो जातालो तसो कवळशांचो आकार जातालो. आईक हांव म्हणटा तें लक्षांत येवंक लागिल्लें. आनी टीव्हीचेर परत परत एकच पळोवंक मेळटा म्हळ्यार आमी त्यो प्रतिमा जोपासून दवरतात. एखाद्या सैमा कडेनय अश्यो प्रतिमा जोपासपाचें तंत्र आसत. म्हणटकच शांतीचे आवयची प्रतिमा अशीच सैमाच्या तंत्रान घडिल्ली आनी सैमानच जोपासून दवरिल्ली. हय, आनी टीव्हीचेर दिसता तशी केळीच्या गब्याचेर दिसली. कितें दिसता तुका? म्हजें अर्दुकुटें गिन्यान आईक पटपा सारकें नक्कीच आशिल्लें. आसत तूं म्हणटा तशें, आईन आपले कडेनच म्हणलेवरी म्हळें. आनी म्हाका आर्किमिडीसाक जाल्लो तसो आनंद जालो. आई वचून 20-25 वर्सां जालीं. म्हज्यो जाणवायो हांव आईकच सांगूंक शकतालें. आतां कोण आयकून घेतलो म्हजें? आईचे यादीन मन जड जालें. फोनाची रिंग जाली. लँडलायनी वयलो फोन वाजतालो. बशिल्ले थंयच्यान उठून येवचें पडलें. हॅलो, कानाक रिसिवर जावन हांवें म्हळें, कितें चिंत्तालें? फाटले यादीत काडीत बसनाका, मुखार पळय. दुसरे वटेंतल्यान आवाज आयलो. कोण उलयता? आई गे, आई आई. फोन बंद जालो.